प्रायव्हेट हर्सवाल्यांक जीएमसीतल्यान भायर सरात म्हूण सांगला. तरी आसतना ते वचनात म्हूण आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणेन इश्यू केला. आमदार सिल्वेर खंय जीएमसीच्या दोतोरांक धमक्यो दिता. I was really shocked to see get a message from the Dean of Goa Medical College that Mr. Francis Silveira, MLA Santandra constituency of the Congress Party, has threatened him with dire consequences if the ambulance mafia are not vacated from Goa Medical College. Under GBK MRI 108, we have started a free hearse van services on lines of the Karnataka government. And this is a type of service that we thought is very essential, and we have started these services. And we have taken a decision and a government decision to evacuate all these ambulances who have become a mafia in the Goa Medical College, exploiting the people, and throw them out of the premises of Goa Medical College. And through this video, I would like to tell my friend Mr. Francis Silveira, any amount of arrogance from his side will not have any effect on the government. I have discussed this issue with the Honorable Chief Minister also. Silveira manta dotarang dhamkini vinavni kelya. Prakaran mukhyamantrya kaden pavla. Private hearsevalyang sarkari skimit ghevche mhun Silveira magta. विश्वजितान प्रकरण तानून धरल्यार जीएमसीचेर मोर्चा व्हरपाची तयारी. दोतोराक हांवें धमकी घालूंक दोतोराक फकत रिक्वेस्ट केला, बाबा तांकां दोनूय पार्टींक आपोवन मिनिस्टराक येयलो म्हणटा डिस्कस करया, तांकां आपोवया, कितें आसा तें सोल्युशन काडया, आमी रेडी आसात. माफिया म्हणल्यार उतर कितें? खंयचे गुंडा येयल्याय? तूं आसतलो गुंडा, तूं तें चड चिंतनाका, आमी तेंचे बरोबर रावतले आनी तेंकां हॅल्प करतलेच. तूं कितेंय करीत जाल्यार आमी तुका वगी रावपाक ना. आख्खें तुवें सांखडीचें वालपयचें हाडून भुरग्यां बरलेले आसात, आमी तुका वगी रावतले. आतां हेज्या फुडें हांव तुका वगीच रावपाक ना. सीएमान म्हाका सांगलां तूं रिप्रेजेंटेशन दी, फुडें कितें आसा तें आपूण पळयता. तरी तर हें काम तरी जायना, आमी थिंगां मोर्चा काडटले आनी थिंगाच बसोन रावतले. तुमी म्हाका अरेस्ट करता जाल्यार कर, आनी भितर उडयता जाल्यार उडय, हांव भितर वचपाक रेडी आसा. पूण ही फ्री सर्वीस दिल्या म्हूण हांवूय हॅप्पी, पूण तेंचे अंडर ती तांकां कर, ते फ्री सर्वीस दिवपाक रेडी आसात. हे सगळे भुरगे आसा पळय, ते फ्री सर्वीस दितले. तूं तांकां पयशे दी आनी फ्री सर्वीस. तेंचे 20 गाडी आसात, तुका कडेन जाता तितले तेंचे गाडये घे, थोडी दवर, तुका कडेन जाता तितले तेंचे कितले पयशे असो दे. तांकां तुका कितले पयशे लागतात, कितले किलोमिटरान तूं दिवपाक सोदता, दिसाक दिवपाक सोदता, तांकां दी, ते आपणे चलयतले. गरीब भुरगे ते, आमकां माफिया हें तें म्हणून आमकां पातात. आमची तर कोणाची एम्बुलंस सर्वीस कोत्ता तेंची, एक पूण पुलीस स्टेशनार केस आसा जाल्यार आमचे तेणें सोदून काडचे, आनी आमकां तेणें फॉरेन माफिया म्हणून आमकां तेणें पाचारचे. आमच्या बायल भुरग्यांक तर जरी तर उपाशी पडली, आमी तेच्या घरा कडेन पासून असो न्हिदपाक आमी रेडी आहाय. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सिल्वेराक हर्स वॅन वाल्यांचे वतीन रिप्रेजेंटेशन दिवंक सांगला. जीव्हीकेचे 3 हर्स वॅनी हाडून जीएमसीन फ्री हर्स वॅन सर्वीस सुरू केल्या, मात जीएमसीचो आवाड पळयल्यार ह्यो वॅनी पावना. आतां मुख्यमंत्री ह्या इश्यूत नेमको कशे तरेन मेतेर जाता ताचेर हर्स वॅन वाल्यांची नजर. विश्वजीत राणे आसा लंडनांत. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.